पाटिया रे पाटिया रे मागचे सगळ्या आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत आमकां म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की वय कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें आनी तें सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतलें आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट जाल्ला व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात तें स्टेटमेंट चेंज करपाक जाता सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर जें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें सो तुजे बाय मॅडम फाटी अरे फाटिया रे सायडीक जावं मला कितें जाता तूं म्हाजे मायकाक हें करता मातशें मोठ्यान उलया तें सकयल काड रे मायक सकयल काड फाटिया 4-5 कंप्लेंट्स जाल्ल्यो म्हाजे सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव एनजीटी ऑफिसान कामाक आसतालें सकयल काड सो थंयच्यान खंय सायडीक राव रे आतां फुडें विलियम भिवू नाका तूं भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या खंय विलियम पयलीं पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं ओके जॉबाच्या फेडार पयशे घेवन जॉब चालू आसलें थंय आनी तेन्ना 2019 मेगा भरली तेन्ना सुदिनान म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तिणें म्हाका मातशें मोठ्यान उलय मातशें सुदीन ढवळीकर आसा तिणें डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणा रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केलें अरावंड 6 एप्लिकेशन्स आसता आनी 17.68 CR एमावंट आसा सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो आनी एविडन्स म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो म्हाड्डोळा एटेच आसा पूण काल एसपी सकयल काड रे हय दिल्लो पुलीस ना म्हणटा काल पुलीस म्हणटा मिनिस्टराचें नांव सांगलें आसलें पण हेंचे दोगांचें नांव सांगलें पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर हय पयलीं तेणी सांगलेलें पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळे सुद्दां कितले जाणांक जॉब पयशे मेळ्ळे तुजे कडेन मागिल्ले मातशें सांग मिनिस्टरान पयशे ते मातशें आसले जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी वयर आसले 80 भुरगे आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले डिपार्टमेंट विलियम तुका दिता रे विलियम कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो ना आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना तशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आनी खूब जाणां आसात खूब टीम जाणां आसात ती खंयसरली सगळी ते थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं खूब कडलीं आसात बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां
आमची 9 जाणांची टीम आहे. सो आनी हांवें जर रिक्वेस्टूय केली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक जेन्ना हांव अरेस्ट जाल्लें. तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी हा नाही हो, फक्त माझा आणि त्यांचं कितलं हा टोटल नोकळा सो काल पोलिसांनी एप्लिकेशन हा ती 100 कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन हा 100 प्लस आसा ना. टोटल एप्लिकेशनां सांगू शकना. जेन्ना मेगा भरती आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब, 6000 जॉब, मागीर 10,000चेर सुद्दां अनाउन्समेंट जाल्ले ते. काल पोलिसांचे सांगले पळय ते की ते फ्लॅट बी तशें कांय ना आनी जॉब स्कॅम बी कांय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पुलीस. SP तो फ्लॅटान तुम्ही तो फ्लॅट सांगितलं पोलीस म्हणतात तशें कांय मेळूंक ना त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें. पण आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा, पण आमी थंयच गेल्या. हय सो थंयच गेल्या. SP फोटींग उलयता तर तिंगा कोणाक मेवले हेका मेवले ऑफिसराक मेवले तिंगा पयशे दिवपाक. हय थंय पयशे ऑफिसराक मेळ्ळ्या. हय तुम्ही नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले. तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पैसे दिले ते हय उत्तम पालसेकर आनी निखिल देसाईंचे कडेन ऑफंटली घेताले ते पयशे. सो लास्ट SP केन्ना दिला लास्ट केन्ना दिला 2022. तेच फ्लॅटार हय थंयच दिल्या. मॅडम तुम्ही सांगले गाडी करता कित्याक पुलीस ना म्हणटा म्हणजे इन्क्वायरी केली त्यांची इन्क्वायरी काय बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगलें ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? DYSP सुदर्शन क्रायम ब्रांचाचो. आता तुम्ही 2 दीस येयली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलें तांकां सांगलें सगळें. म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा हांवें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें आसा. ओके मॅडम दुसरें तुम्ही सांगला की CM हितून इनवॉल्व ना ते सारकी गोष्ट हय CM हितून इनवॉल्व ना ना. कोणूच ना CM सो काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटींग म्हणटा तुम्ही. हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें. हे सगळं तुम्ही SPक सांगलेले म्हणजे तुमच्या इन्व्हेस्टिगेशनान तुम्ही हे सगळे सांगलेले. किती आहा की तुम्ही एविडन्स म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले किंवा मोबायल काडून घेतलेलो तेजेर आसलो. 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो. मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान माड्डोळा दिलो म्हणून, पण माड्डोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल. तूं जॉब्स लावन पडपा खातीर सगळ्यांत जिम्मेदार कोण आसा, मंत्री काय ऑफिसर? म्हणपाक गेल्यार मंत्री तसा कित्याक तेणी